WRD मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी बेतोडा आनी कोडार फुडाऱ्या वांगडा प्रस्तावित IIT प्रकल्प रद्द केल्याची घोषणा केल्या। ह्या कृतीक येवकार दिताना थळावे लोक ह्या प्रकल्पाक औपचारीक विरोध करपा खातीर ग्रामसभा थारोवपाची मागणी केल्या। 5 ऑक्टोबराक खाशेली ग्रामसभा जावची आनी ताका कळाव जाल्यार निशेध करपाची शिटकावणी दिल्या। थळावे म्हणटात ताचें आंदोलन फकत शेत जमीन खातीर न्हय तर रानां आनी रानवटी जनावरांची राखण करपा खातीर। तशेंच लोक विरोधात आसल्यार सरकार मुखार वचचें ना अशें मंत्रिमंडळान आश्वासन दिलें तरी थळाव्या लोकांक फाटीं घेवपाची खात्री करपी अधिकृत कागदपत्रां जाय। तशेंच बेकारी, रस्ते वायट, ओपा धरणांतल्यान उदक भरपाचो हुस्को उक्तायतना सरकाराक ह्या प्रश्नाचेर उपाय काडपाचो उलो मारलो। भाऊ सद्या आमचे कितें वांयगणां पडलेलीं आसा खंय ओपा डॅम घातलो सगळीं वांयगणां पडलेलीं आसा। एक एसामी सुद्दां तो इश्यू येयल्लो आसता एक दोन ठिकाणी गेल्ले आयत्या लक्षात एक लक्षात घ्या खंयी जर कोणाले बुट्ट जर जायत आनी म्हजे नदरे हाडून दिले बाबा आपल्याला इतले बुडला ही एरिया ताका एक म्हटल्यार शेती खात्या कडल्यान ना जाल्यार WRD डिपार्टमेंटा कडल्यान कॉम्पेन्सेशन दिवपाक करपाक जाता। एक लक्षात घेवपाक जाय की निसर्ग जो आसा पळय न्ही ताजें कोणी चित्र काडूंक शकना। त्यामुळे पावस कितलो पडटलो किंवा खंय बुट्टी येतली उदक कितलें डॅम हे करता न्ही ब्लॉक करता न्ही तेन्ना कॅचमेंट एरिया हांव बेश्टे सर दिता। आतां उदक पिवपाक लोकांक जाय तें घेवपाचें काय उदक सोडून दिवपाचें ना तेच न्ही पूण हे बुट्टा न्ही हे बुट्टा तेंचे म्हणूनच सरकार जर एखादी खंय अशी डॅमेज जाली जाल्यार ताका कॉम्पेन्सेशन म्हणून ते दिता। हे पद्दतीन म्हाका सुकाव करपाक जाय आशिल्लो आनी त्या मुळे आढावो घेतलो। नंतर मागीर आमच्या पणजे लेवलाचे सुद्दां मुख्यमंत्री बाकीचे जे आसा तेंचे कडेन म्हाका विशय उलोवपाक जाय आशिल्लो आनी त्या विशय उलोवन कशे पद्दतीन ताजी मार्ग काडपाक जातलो। लक्षांत घेयात एक की खंयच्याच आमच्या गांवच्या मनशांतली आमी मोर्चा काडी आनी कितें आमी करूं ना। आनी एक लक्षांत घेवपाक हांव फाटल्या 40 वर्सां पयलीं राजकारणां आसा हांव तेन्ना तशें करपाक लागलो। खंयचोय विशय येवं म्हणजे पणजे प्रेस कॉन्फरन्स घेतली हांगा म्हटल्यार आमचे फोंडेचे प्रेसाचे लोक आसात पळय न्ही दोस्त आसात तांचे खातीर आनी गांवच्या लोकां खातीर बी हांगाय म्हटलें साटीन मिटींग घेवयात म्हणून। ही मिटींग इतलें सांगपाक की फाटले सादारणशे 2 म्हयने आमच्या गांवांत कोडार ह्या गांवांत जे आयटीआय जावपा संबंदी सरकारान विचार केल्लो आनी त्या प्रमाणे कोमुंदारी कळयल्लें आनी कोमुंदारीन परत मिटींग घेवन पळोवपा आशिल्लें पूण ताजे पयलींच हांगसरले ग्रामस्थ लोक जे आसात तांकां हो विशय कळटरी तांणी विरोध प्रकट केलो आनी हो विरोध लक्षांत घेवन फाटल्या सादारणशे म्हयने 1.5 म्हयन्यात आमी सगळ्यांनी एक लक्षांत घेवपाक जाय सरकार फाटल्या 3.5 वर्सां आनी इवन ताजे पयलीं सुद्दां प्रमोद सावंतान अशी बळजबरी करून खंय कसलोच कार्यक्रम आनी विकास व्हरूना मुखार। ते सामके हांगा पर्यंत धरून खंय वास्को धरून ते आमच्या मोऱ्या पर्यंत आनी पेडणे धरून काणकोण पर्यंत जे जाग्यार तांणी विकसीत करपा संबंदी गोंय विकसीत करपा संबंदी किंवा गोंयचो विकास सादपा संबंदी जे जे काही प्रकल्प आशिल्ले ते प्रकल्प घेवपा संबंदी ताणें लोकां कडेन विशय मांडलो सार्वजनीक रित्या पद्दतीन आपूण स्वता बी येवन अशें न्ही। आनी जे जाग्यार खंय विरोध हें जालो ताका दिसून आयलो ते सारासार विचार करून मागीर ताजेर निर्णय घेतलो आसा। IIT संबंदी सुद्दां सारासार सगळो विचार करून ऑफकोर्स फाटले 10-8 दीस हांव मेळपाक पळयतालो पूण तेंची कामाची गडबडी खूब आशिल्ली कारणान मेळप जालें ना। पूण शुक्रारा मेळटा हांगा आनी ताणें म्हटलें अशें आसा हो विशय आमी कितले बरें मुखार व्हरतले काय म्हणून मग बरो विचार करुया आनी मागीर सांजचे परत आमी मेळत जालें मागीर आनी त्या वर्सा मागीर सेमान सांगलें की कोणाक IIT व्हरची न्ही बंद करया तो विशय आनीक सद्याक जे IIT चलता सांगे आमच्या फार्मागुडीन ती तशी चालू आसूं न्ही। IIT म्हटलें म्हणून IIT घालूंक सोदता काय IIT आतां परत तुवें IIT म्हटलें। IIT जी आसा पळय न्ही ती कोणार येवची ना ह्या संबंदी गांवच्या लोकांक सांगपाक आनी मिडियाक सांगपाक। एग्रीकल्चरान आता विश्वजीत राणीन इतले पोस्ट भरले भाऊ पण आमच्या गावात जाऊन आमकां फायदो कसलो नाल्यार तो आमच्या गावात जाता ते बंदूच करूया कित्याक आमकां कोणाक जॉबूच गावना आमकां कितले भुरगे बेकार आसा। हांव सांगता हांव जेन्ना शेती मंत्री आशिल्लो तेन्ना तो रिपोर्ट दिता तुका हांवें कितले भुरगे दवरले म्हणटा ते
इवन बरेच भुरगे तातूंतले आज एग्रीकल्चरान तुगेले एज फील्ड ऑफिसर म्हणून सुद्दां मुखार येयले आनी सांगपाचें म्हटल्यार काही भुरग्यांनी उदाहरणार्थ एक भुरगो आशिल्लो पळय न्ही तो येवन स्वता ग्राफ्टिंग जे करता पळय न्ही हें ग्राफ्टिंग करता आमगे भुरग्यांक शिकयताले. म्हणल्यार आतां मध्यंतरी कशें आसता लक्षांत घेयात एक मंत्री आसता पळय न्ही आपापले एखादी भरती करून पळयतालो. आतां हे सगळे सोपस्कार हे म्हणजे कुशीन दवरून सरकारान एक म्हणजे ह्युमन रिसोर्स, दुसरें तुजें स्टाफ सिलेक्शन आनी तिसरें GPSC अशे 3 ते 4 माध्यमांतले इवन PWD सोसायटी अशे 4 माध्यमांतल्यान सरकारी नोकरी मेळपा संबंधीची तरतूद केल्ली आसा. विशेष करून स्टाफ सिलेक्शन जे आसा पळय न्ही तातूंत हायर कास्ट म्हणजे तुगेले आसा पळय न्ही हायर पोस्ट जे आसा पळय न्ही ते घेवपाचे. ह्युमन रिसोर्स जे आसा पळय न्ही जातूंत भितर आमचे एखादी 10वी भुरगे 12वी पास जाले आसात. आतां पर्यंत सरकारान कसल्याच प्रकारचे हे नगरां जवळ जवळ 5,000 भुरग्यांक ह्युमन रिसोर्साक घेतिल्ले आसा. आनी ही पद्दत अशीच मुखार चालू दवरूं इवन वेर्णा सारकेल्या पुणे सारकेल्या प्रायव्हेट इंडस्ट्री आसा थंय सुद्दां ह्युमन रिसोर्सच्या भुरगे घालपाक आमी सरकार पळयतले. ते बरोबर आसा बाबा. तूं इतली वर्सां मिनिस्ट्री आसा आमच्या क्वॉर्टरांत तुवें कितले कामां केल्या ते सांगचें न्हू. म्हजे कडेन रिकॉर्ड आसा कितले भुरगे लागले म्हणटा ते. आतां ते गांवांचें लिस्ट पळय सांग आमकां कितले लायला ते. चड उलोवप नाका म्हाका. हांव ते उलोवपाक येवं ना. उलोवपाक म्हजे घरा येयले आसा. हांव येयलो तुजे कडेन जॉब दी म्हणून हांवें आतां जवळ जवळ 200 वर्सां मशीन दोन मिनटां फाटल्या 2.5 वर्सांक किंवा 60 वर्सांक जवळ 270 भुरग्यांक दिल्ले आसा. आमच्या मतदारसंघातले 270 भुरगे नोकरेक लागिल्ले आसा. आतां प्रत्येक घरांत नोकरी दिवपाक शक्य जायना. कोणाकूच जावचें ना. इवन फाल्यां ब्रह्मदेव मंदिर जालें तातूंत शक्य जावचें ना. त्यामुळे भुरग्यांक थोडेशें आपलें हें दवरपाक जाय आपले आनी ट्राय करपाक जाय. हांव केन्ना ना म्हणना की तूं एक 4 कडेन 5 कडेन 6 कडेन 7 कडेन इंटरव्यू केलो. हांव सदींच तें एप्लिकेशन घेवन पळयता म्हजे कडेन जाता तितली मदत करता. इवन सांगपाचें म्हटल्यार लक्षांत घेयात हांवें भुरग्यांक आमचे बरे पद्दतीन नोकरेक पास जावचे नोकरेचे एग्जामी म्हणून सेंटर सुरू केला. म्हणजे कंप्युटराचे लॅब आसा पळय न्ही जवळ जवळ 30 आनी 60 कंप्युटराचे लॅब ओपन दवरल्या शेनवार आयताराक. शिवाय म्हजो PT टिचर आसा पळय न्ही जेन्ना पुलिसाची इंटरव्यू जातात तेन्ना पुलिसाची इंटरव्यू जावन काराय आज सुद्दां तुमी फालसा काय गेले जर जाय जाल्यार थंय 10 भुरग्यांक ट्रेनिंग दिवपी आमगे PT टिचर आसा. तांकां रनिंग दिवपाचें हाय जंप दिवपाचें लॉंग दिवपाचें सगळें करपाचें. भुरग्यांनी चडशें प्रॅक्टीस करपाक जाय. रेडीमेड आपल्याक हें मेळटलें अशें ना कळ्ळें ना. तर तुमी एक लक्षांत घेयात म्हजो हांव जाणा की गोंयकार भावा भयणांक सगळ्यांक नोकरी ही जाय. प्रत्येकाक चड करून सरकारी नोकरी जाय म्हणून सरकारी नोकरी जितली आमच्यान जाता तितली आमी खटपट करून दिवपाक पळयता. शिवाय सांगता तुमकां हांव की काही भुरग्यांक बिजनसांत वचपाक जाय हांव तांकांय मदत करूंक पळयता. सरकारी नोकरे संबंधी जे कॉम्पिटिशन आसा जे टेस्ट आसात आतां 10 भुरगे जे भुरगे आतां पुलिसेक आनी PSIची पोस्टां भरत जावपाक आसा तांकां सकाळची 6:30 ट्रेनिंग चलता. आज सकाळ सुद्दां 2 भुरगे तातूंत जॉईन जाले आसात. 10 वयल्यान 12 11 गेलो आसा. अशे सगळे प्रकारचे जे एफर्ट्स घेवपाक जाय लक्षांत घेयात. सुभाष शिरोडकर आमदार म्हणून खंयच कमी पडपाक दिवचे ना लक्षांत घेयात. पूण एक आपल्या प्रत्येकाच्या भुरग्याक नोकरी जाय आनी म्हणून त्या नोकरी निमित्तान मागीर एखादी मिटींग एका कितें करपाक पळय बरोबर न्ही. प्रत्येकाच्या कोणाक जॉबूच ना जालें हांगा कोणाक लागले जाल्यार सांगचें. ते घरा मात तुवें लायला तांकां कशें लायले बाबा. रमेशाले विनायक आल्या घराक तुवें सगळें ते तूं करोडपती करता तांकांच करोडपती करता. विनायका कॉन्ट्रॅक्ट तेका जॉबाक तेगेले सुनेक